मॅडम आज ठाकुराचे तुम्ही प्रेस कॉन्फरन्स गेले एक्झॅक्टली कितें मॅटर आशिल्लो तो प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो तुमकां? Well, I 24 October, I had to call this press conference here at Azad Maidan, Panjim. This is regards to the matter which I was following. 14 दीस पहिले तुम्ही पळयला आसतले. 14 days back, I had gone to Mapsa police station with the victims who have been blackmailed, sexually abused, robbed, extortion केल्ले. वो जो राज प्रशांत ठाकुराचे केस रजिस्टर करपाक along with victims there. When I spoke and I tried to I heard the girls, I was shaken up. आणि ते सगळ्यांनी तुम्ही पळयले आसा, ही इज अ पर्सन हू ट्रायज बाय डर्टी मिन्स आमचे गोंयचे चल्यांचे तेणे कितले तरी चल्यांची तेणे बळी काडिल्ली आसा. वेन आय से बळी काडिल्ली आसा, आय वूड लायक टू से दॅट ही केस जी जावन आसा ही आतांची न्ही, ती 10 वर्सां जाली हो राज प्रशांत ठाकूर हे करीत आयल्लो आसा. For last 10 years he's been doing it. There are many girls in Goa whom he has done this. What he does is on the pretext of giving them jobs. Job दिता म्हणटा. आपण तुमकां म्हणटा VIP जॉब दिता म्हणटा. एस्कॉर्ट आसतले, पुलीस व्हेरिफिकेशन आसतले, तुमकां म्हणटा पुलीस आसतले आनी कितें फोटींगपणां सांगता, चेडवांक दिसाबूल करता, कितें म्हणून पिशे करता. The girls who want to earn, who want to be independent, who wants fast money, they get carried away. And he tells them your payment 4 लाख आसतलो, 5 लाख आसतलो. तुमकां न्ही ते ब्लॅक मनी आसा पळय ते वायट मनी करपाक पुलिसाचे सगळे आसतले कनेक्शन करून तो तांकां इंटरव्यूआक म्हणून व्हरता. दे हॅव टू लूक गूड, दे हॅव टू ग्रूम देमसेल्स, हायजीन मेंटेन दीस दॅट करून ते चल्यांक न्ही तो सारको हें करता. आनी मागीर चल्यांक न्ही खंय खंय व्हरता, खंयच्या खंयच्या फ्लॅटांनी व्हरता, गोंयांत फ्लॅटांनी व्हरता, हॉटलांनी व्हरता आनी मागीर तांची आबरू काडटा. हेस फिजिकली एब्यूज करता, सेक्शुअली एब्यूज करता तांकां. तांचे मागीर न्यूड फोटोग्राफ्स, व्हिडिओग्राफी काडटा आणि मागीर ते ब्लॅकमेलिंग तो स्टार्ट करता. देर आर केसीस वे गर्ल्स हॅव इवन फिनिश देअर पेरेंट्स अकाउंट मनी. 40-40 लाख गेल्ले आसा. गर्ल्स whose parents have lost their gold because he used to keep blackmailing the girls. There is one girl who gave the papers of a house, आपले प्रॉपर्टीचे पेपर्स, घराचे पेपर देखून त्याने लिखून आवय बापायक सांगनासतना व्हरून घाणेक दवरून ताका पयशे दिल्ले आसा. आनी ते पयशे काबार जातकीर तो कितें करता, सच अ डर्टी मॅन, ही मेक्स द गर्ल्स call up their friends and tell them we are giving jobs, you need 3 lakhs, तुका पगार इतलो मेळटलो. सो हे जे चालू आसा हे मनशाचे हे एकूच केस न्ही, खूब केसीस आसा. देर आर गर्ल्स हू आर बीन रेस्क्यूड आफ्टर टेकिंग पॉयझन. देर आर गर्ल्स हू आर रेस्क्यूड ऑन द फॉल्स प्रिटेक्स्ट ऑफ मॅरेज. ते खंय अमरावती व्हरप, खंय पुना व्हरप, बॉम्बे व्हरप, लग्न करप, रेजिस्टर करनासतना. सो अशें जायते तेणी केल्लें आसा. पूण म्हाजें थंय तिरकलें 10 तारखेर हांव म्हापसा पुलीस स्टेशनाक गेलें तेन्ना थंय रातचे बसून आमी केस दिली. ती 0 FIR करनासतना तेणी मडगांव घातली म्हणून हांवें मडगांव वचून बोवाड केलो. म्हापसाच्या पुलिसाक हांवें त्रास केलो आनी PI सुरज सामंताक हांव थँक्यू म्हणून सोदता. कित्याक आय लॉस्ट माय टेम्पर दॅट डे बिकॉज इट वॉज हर्टींग मी. शी मायट नॉट बी माय डॉटर, दे मायट नॉट बी माय डॉटर बाय ब्लड, बट दे आर डॉटर्स ऑफ द गोवन सॉयल. खंयच्याय गोंयचे चलयेचे, कोणाची चली पळय हांवें त्या दीस म्हणलें, सगळ्यांक चली आसा, पुलिसांनी चली आसा, मंत्र्यांनी आसा, CMाकूय म्हणलें तुकाय चली आसा. आनी वर्स्ट पार्ट म्हणटा ते चलयेन तेजे आपल्या तोंडानूच सांगलें की वो राज प्रशांत ठाकूर वॉज युजींग CM's नेम. तो म्हणटालो खंय CM आपलो सारको घट आनी मायकल लोबोले आपल्या बोल्सांतलो आनी तो ही गन घेवन भोंवता. सो ही वॉज युजींग दीस नेम्स. इट इज नॉट डॅट. हेजेर सारकें कळटालें की हो तो फ्रॉड मनीस म्हणून. हो रावता खंय दोना पावलाक. हेणे खूब चल्यांची बोली काडिल्ली आसा. सो दीस वॉज रियली हार्टनिंग एंड आय कूड नॉट. हांवें पुलिसांक इतलें सांगिल्लें की हांव हाडटा ते चलयेक. शी वॉज ट्रॉमटायज, बट इट इज माय कमिटमेंट दॅट आय एम गेटिंग द गर्ल इन फ्रंट ऑफ द NGO टू गीव एवरीथींग. हांव सगळें दिता तुमकां स्टेटमेंट. शी वील कॉपरेट विथ यू ऑल, बट आय वॉन्ट हिम टू बी अरेस्टेड. 2 फोन नंबर आशिल्ले तेय दिले. पुलिसांनी म्हाका सांगलें ताचें ट्रॅकिंग लोनावला मेळटा, तो पळोवन गेलो. हांवें लोनावला कितें आनी खंय वचूं, दॅट इज युअर जॉब. पूण काल ताका पुलीस साकून नॅप करून हाडिल्लो आसा. हांव जाल्यार म्हणटा, आय नो आय एम अ लॉ अबायडिंग सिटीजन, आय हॅव डन लॉ, बट म्हणपाक पडटा. म्हाका अशें दिसता की काल समज पुलीस साकून हाडटा संतोशीची टीम, इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर ऑफ फातोर्डा हाडलेलो आनी ताका एनकावंटर करून मारिल्लो जाल्यार आमी कांयच फरक पडपा न्ही. कोणूच ह्या मड्याचेर रडपाचो न्ही. कित्याक वी डोंट वॉन्ट सच क्रिमिनल्स इन गोवा. हाजें नांव खंय प्रशांत ठाकूर न्ही, वो खंय बडाय मारता. तो MP आसा पळय बॉम्बे, प्रशांत ठाकूर, आपूण ताचो चलो म्हणून सांगता खंय राज. ताज्या ऑफिसान फायंड आवट केल्यार तेणी सांगलें राज म्हणटा तो कोण चलोच ना म्हणटा तो प्रशांत ठाकुराचो. हो खंय ओरिजिनली सोलापूरचो. हाजें नांव खंय आडनांव चव्हाण. हेणे खंय नांव चेंज करून घेतला कोणाचे पोंडा रावताले तेंचे हें घेवन, हेल्प घेवन.
आणि आपण राज प्रशांत ठाकूर सांगून तो चुल्याचो बळी घातला. आता म्हणजे इतलेंच आसा मागणें की CM when you have done, I appreciate, I always criticize. So even yesterday I've gone on an interview at a Gomantak TV and I've told on Shastikaran CM that तुझे होम मिनिस्ट्री हाल्ल्या आणि I had demanded his arrest. पूण म्हाका दिसता खंय तरी this is what I want. बरें केलां बरें, हांव तुका एप्रिशिएट करता. आयज एज अ होम मिनिस्टर एप्रिशिएट करता कित्याक I got to know that you had given strict orders to the SP. Even I appreciate SP today. जावं तो टिकम आणि गुप्ताजी, I am congratulating you all because you all really were serious about this matter. Like the matter which I had taken in Kepen, that own brother who was raping his own sister, minor sister. Today he is behind the bars in Kolwale. And this is the second case which is cracked and he has been arrested. Who is that? Raj Prashant Thakur. आमकां कांयच नाका तुमचें, आमकां फक्त जस्टीस दियात सो दॅट ह्यो केसीस रिपीट जावपा नाका. CM प्लीज टायटन युअर बकल, टायटन युअर दिस थिंग बेल्ट, यू नो. आय एम रियली टेलिंग यू, तुज्यान जावपा जाता. इफ रवी नाईक could do it, why not you? If Ravi Naik could parade the criminals on underwear in the city, why can't you do it? You do it, you will get blessings of born mothers and fathers. These are our girls. You also have a daughter. I have also got a daughter. हे कोणाच जावपा शिरी पडना. Imagine, and I really congratulate the parents, the father and parents of those victims who took the courage. And I told them, see, हे तुमचे बरोबर जाल्यार दुसऱ्या बरोबर जावपा शिरी पडना. प्रतिमाचेर विश्वास दवरा. म्हाका तुमची एक चाव नाका. Forget money. I don't want one cup of tea also. I am coming to Mapsa. I am coming to Penjim. I am coming to Margam. I'll fight with the cops, with the officers, but you all cooperate. And they cooperated. So I am even congratulating the girl who have taken the courage and came and gave statement. And last, आदोगांत ती म्हजी इतलीच आसा मागणी आसा, खंयचो आदोगात जावं पयशांक लागून न्ही असली मॅटर घेनाकात. ह्या क्रिमिनलांक न्ही मातशें भितर वचून दी. हांकां म्हणटा ते मार जाय. आमच्या चल्यांचे तेणी दे हॅव किल्ड आवर डॉटर्स बाय रेपींग, दे हॅव किल्ड देम रिपिटेडली. सो हांकां म्हणटा ती सजा मेळपाक जाय. जजां कडेन सांगता फाल्यां मॅटर तुमचे कडेन येतली. फास्ट ट्रॅक करून ताका कितें आसा पळय तितली सजा दियात. लायफ इम्प्रिजनमेंट जाल्यार लायफ इम्प्रिजनमेंट दियात. आणि लास्ट बट नॉट द लिस्ट, द गर्ल्स ऑफ गोवन गर्ल्स कोण बली पडले आणि थोडे सोशल स्टिग्माक लागून भायर येनात. प्लीज तुम्ही खंयी आसूं, तुम्ही कॅनडा आसो, तुम्ही लंडन आसो, तुम्ही दुबय आसो, तुम्ही बॉम्बे आसो, तुम्ही खंयच्याय पार्टात स्टेटाच्या कंट्री आसो, तुमकां कोणें हे राज प्रशांत ठाकुरान तुमच्या लायफा बरोबर खेळ्ळा पळय, मातशें येयात. दीस इज द टायम. बिकॉज आयज तुमी भायर सरले जाल्यार जायते आमचे चलयो आसा पळय बळी पडपाना. 10 वर्सां पयलीं समज तुमी आयिल्ली आनी you if you had to bring this to the light, no, today these girls would have not suffered, and we don't want the future generation also. And my message to girls, बारीक खंयचे न्ही, कितें इम्पॉर्टंट आसल्यार सेन्सिटीव केस आसा आनी तुमकां खंय तरी फियर दिसता, भिरांत दिसता, तुमकां दिसता देर इज नो सपोर्ट, देर इज नोबडी टू फायट फॉर अस. सेन्सिटीव एंड very sensitive matters, you can always call out to me. I am there for you. Pratima is there for you. My first and last question. Do you think our Goan sisters are safe in Goa regarding this incident? See, you are asking me the question, are the girls safe in Goa? Let me tell you, 15 years back, if you had to pose this question to me, I would have said yes, the girls are very safe in Goa. Girls can roam at 12 o'clock and 2 o'clock also in Goa. But today's day, I'm saying girls are not safe in Goa. If you see the crime rate, I can say that from January till date, there are around 48 cases which are registered, rape cases. There are 44 cases which are registered as molestation cases. There are around 76 cases which are registered as kidnapping. So हे crime rate वाडिल्लो आसा. गर्ल्स आर नॉट सेफ. ताका लागून सांगता असले ते राज ठाकूर बाकूर मागीर ते भयणीक रेप करता, मागीर चल्याक बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड करून फटयतात. हे असले म्हणटात तांकां डेल्ट विथ सिरियसनेस जावपा जाय. नो फियर ऑफ लॉ जाल्लो आसा. भिरांत ना तांच्या मनात, म्हणून हे रिपीट जावपा लागला. आनी चड करून मंत्र्यांनी आनी आमदारांनी सांगता मातशें एंटरटेन करनाकात, क्रिमिनल्सांच्यो केसीस एंटरटेन करनाकात. ही मे बी अ वोटर ऑल्सो. रॉंग केला ताका सजा मेळपाक जाय म्हणून इतलेच म्हजी मागणी आसा. आणि ते म्हणतात की बेटी पढाओ बेटी बचाओ. दिस इज अ नारा. दिस इज जस्ट अ लिप सिंपथी ऑफ द बीजेपी सरकार, डबल इंजिन सरकार. बेटी पढाओ बेटी बचाओ, बेटी को जलाकर मार डाल, हे तांचे एक्चुअली नारा आसा. बेटी बचाओ आनी हें आशिल्लें जाल्यार आयज ह्यो बेट्यो अशें रेप जावपाच्यो न्ही. आतां वॉट एवर इट इज, लेटर बट नेवर आयला. आतां रिजल्ट आयिल्लो आसा, ताका धरिल्लो आसा. हांव इतलेंच मागता सीएमा कडेन, हात जोडून मागता जाल्यार नेक्स्ट टुमोरो आय मायट कम अगेन. Please see that, tell the SP and tell your PI, tell that when he's arrested, interrogation zaundi, investigation zaundi, and deal this case with lot of seriousness, because he has tried to play very dirty with our daughters of the soil. Goan चेडवांक तेणे फिजिकली मेंटली काबार केल्ले आसा.
खूब चल्यांची बळी काडिल्ली आसा. सो ताका सजा मेळ्ळी जाल्यार एक लिव्हिंग एग्जाम्पल जातलें की नो अदर बॉय, इट मे बी फ्रॉम गोवा or outside Goa, like this fellow, dare comes here and does something like this. There should be an example set. Thank you.